रोज आणि ताचो पूत एंगलबर्ट या शोवाक स्पेशल कांतारा म्हणून गोंया आयिल्ले आसात। तेच बरी आमचे गोंयचे जायते फामाद तियात्रीस जशे बरी बाय सोनिया शिरसर, नेविस ओलिवेरा, लॉरी त्रावासो, सिएल्डा, मागीर आमचे झेवेर मायणाच्यो चोली आसात तातूंत इलियास, मागीर अशे जायते जण कलाकार आसात। सो हांव लोकां लागीं मागता बँडूय बरें आसा, बाब सेनॉन डिसोजा हांकां सेनॉन हें दिता म्युझिक। सो तुमी हो म्युझिकल शो पळोवंक येवन दादूशी जावन घरा येतली, कारण ह्या शोवान जायते तुमकां बरें हांगासर मेवतले, बरी कांतारां, बरी कॉमेडी करूंक नेटो आनी आमचो लिस्टन आसा। सो तुमी हे बरे कॉमेडियन नेटो तांच्या गांवचो। सो तुमी येयात आनी बरो 3 वरांचो दिवेर्तिमेंत ह्या म्युझिकल शोवाक पळयात आनी खुशाल जावन घरा वचात, कारण ह्या शोवांत जी कांतारां आसतली ती कांतारां बाय आंतोनेताचीच आसतली, दुसरी कांतारां आसची नात जी ताणें पयलीं गायिल्ली तीच कांतारां ह्या तियात्रीस म्हणटले। सो ताची सुपरहिट कांतारां आसात। सो तुमी हांव म्हजे सांगणे आनी तुमकां उलो की तुमी 10 तारखेर 3:30 सगळ्यांनी येवचे आनी हो म्युझिकल शो पळोवचो। थँक्यू। हाजीर आसलेले पयले सुवातेर हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमकां प्रेसाक सगळ्यांक जे हाजीर आसात तांकां हो प्रेस कॉन्फरन्स तुमी घेवंक हाजीर जाले म्हणून। आतां रिगार्डिंग दीस शो आंतोनेत फॉरएवर, हो शो प्लॅन केलेलो एकूच शो बॉम्बे, आनी हो शो व्हरून फुडें सोडली आंतोनेताची तेगाय भुरगीं जुडी, जून आनी लारा। तो शो ताजो काबार जालो म्हणटच जायते आमकां रिक्वेस्ट आयले तुमी गोंया एक शो कित्याक करनात काय म्हणून। तेन्ना आमी तियात्र एकेडमीक रिक्वेस्ट केलो आमकां तांचो आदार करात म्हणून, आनी तियात्र एकेडमी आनीक रवींद्र भवन हांणी आमकां जायतो आदार दिलो हो शो तयार करूंक। आतां ताची व्हडली धूव जुडी मेंडिस हांगा येवची आसली ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक, पूण ताचो घोव तुमी जाणात आसतले जुझेरोड, आमचो लेजंड सुपरस्टार जुझेरोड, ताची भलायकी मातशें वयर सकयल जाता, ताका लागून ताका हाजीर जावपाक जावंक ना। हांव गेलोलो ताका हाडूंक, बट ह्या कारणाक लागून हांव एकलोच आयलो। सो हो शो फ्री शो ताणें आपल्या आवयक भेटयला, आनी हो शो करपाक सगळ्यांनी व्हडलो म्हणल्यार ऑर्गनायझर आमचो टोनी काब्राल, कस्टम ऑफिसर, ताचो हात आसा। तसोच आमचो प्रेसिडेंट ऑफ टेक एंथनी बार्बोस ताचोय आदार आसा। आतां ह्या शोवाक आर्टिस्ट थोडे मुंबयचे आनी चड जाण गोंयचे आसा, लायक लॉरी त्राबासो, सोनिया शिरसाट, आखी आल्रिया आनी एंगलबर्ट, सिएल्डा, नेविस ओलिवेरा, तशेंच आमचे कॉमेडियन आसात रिस्टन आनीक नेटो, एगिमा, आनी अशे जायते आमचे गोंयचे सिंगर हातूंत भाग घेतले। सो आमची हेतूच मागणें तुमकां लोकां लागीं ह्या शोवाक येवचें आनी हो शो सक्सेसफूल करूंक आमकां आदार करचो।
हो शो आमी कोत्तात आमचे मेलोडी क्वीन आंतोनेताक ही श्रद्धांजली कशी. डेट टाइम हो शो जातलो 10 तारखेर मायाचे सुरू जावन 3:30 वरार रवींद्र भवन कुर्चारे सॉरी रवींद्र भवन मारगांव. म्हजें नांव लेस्ली पेरेरा हांव गांवांत चावणगेचो. ती वो म्युझिकल ट्रिब्यूट टू आंतोनेत फॉर एव्हर वो आम्ही कोंकणी म्युझिकल शो जो घडोवन हाडला. मेन कारभार घेवपी म्हजी सायडीन बसून आसा बाब लेस्ली पेरेरा. हाणें हो फुडाकार घेतला. ताचे बरोबर बाब काब्राल आसा कस्टम ऑफिसर तोय आसा टोनी काब्राल. आनी आमी ताका पाठिंबो दिला फूल. आमी तियात्र अकादमी ऑफ गोवा आणि रवींद्र भवन मारगांव आमी तांकां आमी सदांच तियात्र अकादमी जे आमचे लेजंड्स जे सोंपोन गेल्यात कोच बी आसात तांकां आमी सदांच पाठिंबो दिवपाक फुडें सरतात. कारण हेच असले महान कलाकारांनी आमची हो कोंकणी पालक ताणें वयर काडला. आनी हे मनशांक लागून असले मनशांक लागून आमी कोंकणी भास आनी हो तियात्र फुडें वचत आसा. जरी तर ह्यातली आमची कलाकारां आसोंक नात जाल्यार हे न्यू जनरेशनाक समजोवपाचें नासलो तियात्र कितें, वो कांतार कितें, वो पार्ट, वो ट्रेजिडी रोल, वो विलन रोल, हे सगळे हे वयता शाबासकी वयता ती म्हणजे आमचे आदले कलाकार जायते सोंपोन गेल्यात. म्हाका खुशी भोगली जेन्ना बाब लेस्लीन म्हाका फोन केलो की आमी चिंततात की आंतोनेताच्यो धुवो तिनूय जुडी, जून आणि लारा एक म्युझिकल ट्रिब्यूट कसो आपले आवयक श्रद्धांजली कशी दिवपाक ती एक म्युझिकल शो करूंक सोदतात. हांवें ताका सांगलें तुमी करात, आमचो तुमकां फूल सपोर्ट आसतलो. जो टॅगाचो स्किमी प्रमाणे जितलो एमावंट आसा तो आमी तुमकां दितले. आनी तेन्ना ताणें तांकां मातशें बुस्ट आयलो. कारण एक तियात्र जावं म्युझिकल शो फ्री करप आनी तोवूय जाल्यार रवींद्र भवनाक करप जायतो कोर्स आसता, बेड आसता, हॉलाची चार्जीस आसता. आतां हॉल फ्री मेळना आमकां. रवींद्र भवन इन एसोसिएशन विथ दीस हें जाला आनी हॉल फ्री मेळना. हॉल फ्री मेळले म्हणटच आमकां इजी जाता कारण हॉलाकूय पयशे पडटात. दुसरें म्हटल्यार आमचोय पाठिंबो आसा तांकां आनी आमचो काब्राल आसा टोनी काब्राल ताणेंय तांकां हेल्प केला. आनी हे सगळे मांगावट करपाक आमकां लेस्ली सपोर्ट केला. आनी दुसरें म्हटल्यार आयज ताच्यो तिनूय धुवो हांगा आसपाच्यो. बॉम्बे दोग जाण धुवो आसतात आमचे आंतोनेत सोंपलेल्या आंतोनेताच्यो आनी एक गोंयां आसता ती म्हटल्यार आमचे लेजंड जो पालकाचो हिरो आनी बरो कांतारां घडपी बाब जुजे रोड हो दुयेंत आसा. आनी काल हांवें कन्फर्म केल्लें आनी सकाळीं कन्फर्म आशिल्लें ते हांगासर प्रेस कॉन्फरन्साक येवपाचे. ताचे दोनूय भयणूय येवपाचे आशिल्ले कारण कालच्या दिसाक मातशा आमच्या इंडियेक मातशा थोडे फ्लायट कॅन्सील जाल्यात आनी जायत्यो घडण्यो घडत आसात. त्या कारण तांचोय फ्लायट आयज येवपाचो आशिल्लो तो फाल्यां रिशेड्यूल जाला. ते पासून ती दोगांय हांगा पावना जून आनी लारा. ते बद्दल जुडी येवपाचें आशिल्लें ते ताचो पोती जो आमचो बाब जुजे रोड मातशा भलायकीन मातशें हाल्ला आयचे दिसाक. ताका लागून हांवें लेस्लीक म्हटलें तूं यो आमी प्रेसाक कडेन उलयतना आमी सांगचें. सो असले म्युझिकल शोआक आमी हे प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण म्हटल्यार आमकां हो शो कोदेलांक दाखोवपाक न्हू ना जाल्यार 100 लोकांक दाखोवपाक म्हणून आमी शो करिना. हो शो आमी एक लेजंड आमचे इतले वर्सां पालकाचेर गाजले ट्रेजिडी रोल करून कांतारां करून बरे कॉमेडी ते रोल करताले. आमचे स्वर्गीय एम गोयराच्या तियात्रान एम गोयर ताका स्पेशल पार्ट बरयतालो आनी स्पेशल ताका कांत आसताले. म्हाका एक कांताचो कांत उगडास आसा एकूच रस्तो दिसता म्हाका तियात्र धोती मागून चेड्यांनी हो एक फामाद ताचो कांत जो आयज पासून खंयचेय भुरगीं ल्हान जावं व्हड जावं आतले जावं नवे हे ते कांतार आयज पासून फामाद आसा. धोती मागोन चेड्यांनी हो कांत एकूच रस्तो तियात्राचो अशी ताका स्पेशल कांतरां बरयताले डायरेक्टर. कारण ते ट्रेजिडी करून लोकांक रडयताले
आणि थोडे तियात्रांनी लोकांक हांसयताले आणि अशे जायते ते आपले पालकाक हे दितालो आपलो जे आपल्या कडेन घडटा ते भाशेन ताणें आपल्या आमकां कोंकणी पालकांक दिले. सो हाचो हो शो आसा म्हणून आमी लोकांक उलो मारपाक हो प्रेस कॉन्फरन्स घेतला. आमी लोकांक तुमच्या माध्यमांतल्यान प्रेसांतल्यान सांगोंक सोदतात आणि तुमी फाल्यां ताचेर मातशें बरोयात की फाल्यां हो परवा हो शो आसा 3:30 हो शेवाक तुमी उपट लोकांनी बरोच हांगासर येवचे, तुमचे फॅमिली सांगात, इश्ट मित्रांक सांगात, कारण हो शो फुकट आसतलो, तिकेट आसपाची ना. कोणाकूय तिकेटीचे तर प्रॉब्लेम पास कोणाकूय जाय जाल्यार म्हाका कॉन्टॅक्ट करपाक जाता, लेजलीक करपाक फ्री. पूण पास घेवन येना जाल्यार पासून लोकांनी येवंक जाता, बंदी ना. पासूय तुमकां जाय जाल्यार हांगासर मेवतात आमचे लागीं. तियात्र अकादमीक फोन केल्यार मेवतले ना, लेजलीक फोन केल्यार मेवतले. ह्या म्युझिकल शोवान फामाद बॉम्बेसान तियात्रीस आयिल्ले आसा. आमचे आल्फ्रेड रोजाची धूव बाय आल्रिया रोज आणि ताचो पूत एंगलबर्ट ह्या शोवाक स्पेशल कांतारा म्हणून गोंया आयिल्ले आसात. तेच बरी आमचे गोंयचे जायते फामाद तियात्रीस जशे बरी बाय सोनिया शिरसर, नेविस ओलिवेरा,